वांयग्याचे तोंडाक करता 6 वांयगी घेतल्या ती धुवन तांकां कट घालून उदकान घालून दवरूंक जाय। गॅसार तवो दवरून 4 चमचे तेल घालता। 25 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतलेल्यो त्यो घालता आतां तेलार तळसून। आतां 1 मिनीट ते तेलार बऱ्यो तळसून घेवपाक जाय। 3 कांदे उबे चिरून घेतल्या ते घालता तव्यार। लसूण आनी कांदो आतां बरो तळसून घेवपाक जाय। हे रेसिपी कांदो आनी लसूणच चड लागता। कांदो आनी लसूण लायट ब्रावन जायसर भाजूंक जाय। आतां तितून सोय घालतात। सोय थोडीशीच घालपाक जाय। बारीक गॅस दवरून सोय आनी कांदो बरो भाजून घेवपाक जाय। आतां तितून अर्दो चमचो हळदीचो पावडर घालता। आतां असो भाजून जालो काय ना गॅस बंद करूंक जाय आनी थंड जावपाक दवरपाक जाय। आतां सोय आनी कांदो भाजल्या ती थंड जातकूच ती मिक्सरान घालूंक जाय आनी तितून आतां 3 चमचे गरम मसालो घालता। लागता तशें उदक घालून वांटून घेवपाक जाय। चड मोठी वांटूंक जायना, चड बारीकूय वांटूंक जायना। असो वांटपाक जाय तो मसालो। गॅसार कायल दवरून 4 चमचे तेल घालता। 2 कांदे घेतल्या ते बारीक चिरून घालपाक जाय। 2 मिनटां ते तेलार परतून घेता। आतां तितून 2 मोठी टोमाटां घेतल्या ती चिरून घालता। वांयगी चिरून उदकान घालून दवरलेली नाजाल्यार काळी पडटा ती तशीच दवरीत जाल्यार। आतां ती घालता ते हेजेर टोमाटांचेर। आतां धाकणें लावन तेजेर 5 मिनटां पयलीं शिजोवन घेता वांयगी। आतां तितून इल्लेशें उदक घालता। पयलीं ताका चड घालूंक जायना उदक, वांयगी मातशी शिजोवंक जाय म्हणून तें इल्लेशेंच उदक घालूंक जाय। आतां धांपून दवरून परत ते आनीक 5-6 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय। आतां ती वांयगी अर्दी कशी शिजली न्हू म्हणटकूच मागीर परत तितून बटाट्याच्यो फोडी घालपाक जाय। 2 बटाटे घेतल्या तेजे बारीक फोडी केल्या। आतां तेजेर धाकण लावन 7-8 मिनटां आतां परत शिजोवन घेवंक जाय। आतां बटाट आनी वांयगी शिजले। आतां तो वाटला तो मसालो घालता तितून। आतां त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून। आतां मसालो घालतकूच तितून सगळें बरें चाळून घेवपाक जाय। आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता। एक चमचो गोड घालता। आतां ताका बरो खतखतो येवपाक जाय। मुठभर ओली कोथमीर घालपाक जाय। आतां खतखतो येयलो म्हणटकूच जालें तें तोंडाक रेडी। खूब रुचीक लागता। ते पोळये वांगडा चपाती वांगडा आनीक बरें लागता। अशें तुमी करा। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।